आमकां भायर पुलीस स्टेशनाचेर कित्याक लागून हाडयलें? आमकां पुलीस स्टेशनाचेर कित्याक एंट्री दिवना? आमचे लॉ अँड ऑर्डर जावपा नाका म्हणून आमी हाडयले. न्हू लॉ अँड ऑर्डर करपाक आमी 2 दीस हांगासर आसले. आमी कितें वायट गजाली केल्ले? पळय आतां वायला न्ही आतां वायला. माझे एकूच सांगता आम्ही तुम्ही रावले वयर आम्ही सकयल आसा आमी आतां अशें बघपाचें म्हणटा बरें हांव सकयल येता. आनी आमकां दारार हाडून कित्याक दवरप? हांव सकयल येता कितें दवरप? हांव सकयल पळय प्रश्न कितें आसा? प्रश्न आहा ताका धरता काय ना कळ्ळें तुका? आमी सगळ्यात स्ट्रिक्ट एक्शन म्हणटा ती सगळें सेक्शन म्हणटा ती सगळ्यांचो स्ट्रिक्ट लायला तांचे आनी तो सद्याक पळोवन भोंवता. आमी आमचें 2-3 दीन काम करता कळ्ळें न्ही. जालें कितें मिडियाचें पावसूं जाला मिडियाचें पावसूं जाला म्हणजे तो अलर्ट जालो कळ्ळें आनी ताका आमी धरतलेच पूण तुमकां टायम ना तेमी काल पीएम सांगलें सर 5 टाइम दिला टाइम ना आम्ही दोषी मिडियाचेर सांगच्या पयलीं पुलीस डिपार्टमेंटान दिले कित्याक केलें? चेडू 7:30 पावलेले एकान कशी कंप्लेंट घेतली सर? त्या दिसा फर्स्ट जेन्ना इन्सिडंट जालें चेडू तुम्ही मिडियाचेर धुकलू नाका. मिडियाक भागू केलें तें नाका. पुलिशेन कितें केलें फर्स्ट डे तें सांगा सर. आवाजान कितें केलें तूं मातशें वगैरे 7:30 इन्सिडंट जालो 7:30 ती बायल हांगा येयली चेडूं घेवन 14 दिसता जाल्यार बाय सांग कितें जालें काय माझ्या आहे 7:30 येयली 7:30 येयल्या उपरांत मेडिकलाक गेली 7:30 ते कित्या खातीर मेडिकल कितलो टायम लागता? 5 वरां लागता सर. मेडिकल पळय मेडिकल आमच्या हातांत मेडिकल असून कितल्याक हाडलें तांकां? इमिडिएटली धाडलें ताका मागीर कितें जालें? हाडल्या उपरांत 5 वरां कित्याक लागली? मेडिकल त्यांच्या वांगडा गेल्लो पळय आमचे कडेन डिले कांय जालो डिले जाला सर. हांवें सांगला सर हांव येयला तेंच्या दोगांचो हांव येयला 12:30 तुमचो कन्सर्न पीआय कडेन गेलो कंप्लेन कितें आमकां म्हाका ड्राफ्ट करून घेवन यो कंप्लेन ड्राफ्ट बरोवन घेवन यो 12:30 खंयचो एडवोकेट हय PSI पीएसआय 12:30 म्हणटा बरो ना तशें कितें प्रोविजन आसा तशें प्रोविजन ना न्ही जाल्यार 12:30 मेरेन तांकां कित्याक दवरले नोंद करची बरोवन कित्याक खातीर ना बरें न्ही हांगाच्यान स्टार्ट जालें तें हांगाच्यान स्टार्ट जालें मागीर आमी दनपारां पीआयक मेळ्ळे पीआय सांगलें आपूण तेजेर कारवाई करता आनी तो तसो करचो ना म्हणून अशें पीआयचे उतार आसा तशें तुमी सांगूंक शकता ना आयक सर तुमी सांगूंक शकता हांवें जर एक क्रायम केला तुम्ही सांगू शकता की बाबा तुवें कामगार जसो करचो ना म्हणून सांगू शकता करपाना म्हणल्यार तो आमच्या अंडर आसा न्ही. खंय आसा? We are trying our level best to arrest him. नो सर काल त्यांचे ते रजिस्टर करपाक सुद्धा टायम इतलो लेट कित्याक? टायम बीन कांय जालो ना फक्त ताका मेडिकलाक टायम लागलो ताजे पयलीं मेडिकल केलें मागीर ताजो एनजीओ कडल्यान स्टेटमेंट घेतलो व्हेरीफाय जालो ताजे नंतर आमी एफआयआर रजिस्टर केली. रिपोर्ट कितें मेळ्ळो? रिपोर्ट काय ना रिपोर्ट नॉर्मल रिपोर्ट नॉर्मल ताजे नंतर आमी एफआयआर रजिस्टर केली आनी तांचें एलिगेशन आसा की आमी एक्युजाक हें करुना म्हणून अरेस्ट करुना. मॉलेस्टेशन हय मॉलेस्टेशन एक चार्जीस लायला ताजेर कळ्ळें न्ही. मॉलेस्टेशन आनी SC/ST अंडर आनी थ्रेटनिंग टू किल ते चार्जीस लायले कळ्ळें. म्हणटकीर जालें कितें तें मिडियाचेर सर्क्युलेट जालें आसतना ते मागीर तो अलर्ट जालो आनी तो पळोवन भोंवता. बट वी आर ट्रायंग अवर बेस्ट म्हणल्यार हे लोक आयले ते आयकूनच घेवपाक सोदना. परत तुम्ही मिडियाचे म्हणटा जो मेरेन मिडिया पावना तो मेरेन ते खंयचीच एक्शन जावंक ना. काल राती ते भितर बसल्या उपरांत बॉल घातल्या उपरांत तेंच्यांनी मागीर एफआयआर दिले. तशें ना इट्स रॉंग तशें जालें ना.
आयले तेन्नाच घेतले ताका जाल्यार मागीर मिडिया म्हणजे लोक ते फटींग उलयतात तर लोक फुटींग ना लोक फुटींग तुमचे म्हणणे असा की लोक फटींग उलयतात लोक फुटींग म्हणजे तुम्ही उलयता सारखे हे केल्यात लोक फुटींग उलयता हांव म्हणना तांकां खबर ना प्रोसिजर कितें तो सर कालचो जो हे जाला पळय केस तो केस PI वयता काय तुमकां DSP वयता म्हाका आयले ती काल तुमी आशिल्ले सर हांगा तशें आसना ती हां सर पयलीं आसा ती PI रजिस्टर करता आनी मागीर एज पर द एप्रुवल ऑफ सुपिरियर्स इट कम्स टू मी कळ्ळें तुका ताका प्रोटोकॉल आसता पण आता इन्व्हेस्टिगेशन खंय मेरेन पावलें इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा हें करपाचें लोक हांगासून म्हणटात की SP कडे SP कडे वयतले CMच्या घरा सुद्धा वयतले ते सांगले लोकांक वचपाक पळय लोकांक हांव वाडोवपाक शकना तांकां डेमोक्रेसी ते खंय वचपाक शकता पूण आमी सिरियस एफर्ट्स घेतल्या ताका हें करपाचें ना पोलीस म्हणटात खंय तो असो करू शकना असो पोलिसांक उलोवपाक शक्य रायट आसा अशें करूं शकना तशें करूं शकना वी आर नॉट गिवींग सर्टिफिकेट टू एनीवन कळ्ळें तुका आणि सर तुमच्या पोलीस स्टेशनार ब्लँक पेजीचेर सायन करून घेतात हे कसले कितें केन्ना भेटला तेंच्यांनी तो पेरंट्सांनीच उलयला त्या चलीच्या तशें पेरंट्सान काय ना. दोग जाणांचे ब्लँक पेपराचेर सायन मारून घेतले ना ना ब्लँक पेपराचेर ब्लँक पेपर म्हजे कडेन केस पेपर आहा ताजेर ब्लँक पेपराचेर सायन बी कांय ना ते सगळें गटा खातीर तांच्यांनी बेश्टे एलिगेशन म्हणजे तेंच्यांनी बेस्ट एलिगेशन घातलें अशें तुमचें म्हणणें दिसता म्हाका सर खंय तरी आयकूंक की तेच्या दोनूय भावांक हाडला तुमी अशें त्यांचे ब्रदर्साक हाडून पार्ट ऑफ इन्व्हेस्टिगेशन आय कॅनॉट डिस्क्लोज इट टू केल्या ते तुम्ही म्हटलं काल 2 सायन ब्लँक हेचेर सायन म्हणा ते लोक तुम्ही हे करतात म्हणून सांगतात ते पळय आमी ऑलवेज आमी कोऑपरेटीव केल्ले आसा पुलीस इन्व्हेस्टिगेशनाक ज्या वेळाचेर त्या PSI हांवें सांगलें की तूं बरोवन घेतलें ना जशें जाल्यार म्हाका दाखय प्रोविजन PSI बरोवन पेन घेतलें एकाक बरयता आसतना ती ही आसा आवय आसा ताका सांगलें अमके अमके ते इन्सिडंट तूं घालूं नाकाय ते चेडूं गाडी चलयताले तेजें लायसन आसा ती तुजेरूच येतली म्हणून तो इन्सिडंट तेणी स्कीप केलो त्या PSI म्हणजे हे सगळे प्री प्लॅन आसा हे सगळी स्टोरी पयलीं खतखतले आहा पळय शिजलेले आसा कोणें कितें करप प्रत्येकाक रोल दिल्लो आसलो हितून नाजाल्यार 5 वरां त्या बायलेक त्या भुरग्याक थंयसर बसोवन दवरचें नासलें ते भुरगे मायनर आनी ती बायल मनीस दवरले न्ही म्हाका कावंट करा 7:30 ते 12:30 मेरेन एका कंप्लेंट बरोवन घेता ती सुद्दां बरोवन इनकम्प्लीट आनी दुसऱ्या दिसा त्या बायलेक सांगतात ते तो तसो करचो ना म्हणून म्हणजे आमी कोण घेता आरोपीची तो म्हणटा PI घेता तुम्ही असे कथा हे म्हणतात तुम्ही आम्ही आमी तसे witness मदत करू आमी शकना घालता मरे, म्हणतात आमचे एफिडेविट घालता आमी कित्याक फटींग उलयतले काल दनपारां जेन्ना चेडवाचें स्टेटमेंट घेतलें एक NGOच्या अंडर तेजें स्टेटमेंट घेतलें आनी स्टेटमेंट घेवन जाल्या उपरांत रातचे परत 8:30 जाल्या उपरांत तेंच्या पेरंट्सांक कॉल वयता की तुमचे जे चेडवाचे कपडे जे आसा पळय ते तुमी हाडून दिया हँडओवर करा आनी तेजो पंचनामा करपाक 2 विटनस दिया म्हणून आनी हो इन्सिडंट 8:30चो 8:30 ते आपयता आनी तेजे कपडे हँडओवर करून घेता 2 विटनसांक मागता 2 विटनसूय येता आनी इतलो 2 ते 4 वरां म्हणजे 11 11:30 जायसर ते टायम काडटा आमचो सर्वर डावन आसा आनी कितें डावन आसा करून टायम काडटा आनी 2 विटनसांक भितून आपयता आनी ब्लँक पेपर दिता तांकां आनी सांगता ब्लँक पेपराचेर तुमी सायन करा आतां तुमकां खूब टायम लागतलो म्हणटा हें सगळें बरोवपा खातीर आनी 2 विटनसांक ब्लँक पेपराचेर सायन मागता तेन्ना आमी तांकां सांगलां की खंयच्याच विटनसांनी ब्लँक पेपराचेर सायन मारपाची ना कितली लेट जावनी आनी आमी डिमांड केला ताका की FIR रजिस्टर कर 20 मिनटां जातली सर्वर डावन आसा करून तेणी 12:30 ते 1 केलें आनी ती सुद्दां FIR रजिस्टर केन्ना केली सगळे लोक जेन्ना भितून पुलीस स्टेशनाचेर बसले आमी जेन्ना धरणां आंदोलन घेतलें तेन्ना तेंच्यांनी FIR रजिस्टर करपाक तेंच्यांनी हातीन घेतलें आनी एकाक सुमार PN हाडून FIR हाडून आमच्या पेरंट्साच्या तिच्या हातीन दिता आनी सांगता 5 मेरेन आपणाक टायम दिया आपूण तो 21 धरतलो आनी 5 पयलीं हाडटलो ना जाल्यार तुमी सगळे जाण यात म्हणून आमी 5 आयज येयले 5 आयज आमी सगळे लोक येयले विचारपाक 21 बाबा धरला की ना तो जाल्यार आमकां हांगासर पुलीस स्टेशनाच्या भायर बॅरिगेड्स घालून पुलीस बंदोबस्त लावन आमकां हाडयले हाडोवपाचें कारण कितें हेचें आन्सर दिवपाक जाय आसलें DSP आमी क्वेश्चन केलो पूण तेणी आन्सर दिवना आमकां आमी कितें आतंकवादी आमी टेररिस्ट वो आमी शेड्यूल कास्ट कम्युनिटीचे म्हणून आमकां हाडयले आयज काल PI सांगता तुमचे कोण शिकलेले आहा जाल्यार तुमी आमच्या कडेन हाडा म्हणटा म्हणजे जो कोण अनएड्युकेटेड आसा जे शिकोवंक नासले तांकां पुलीस स्टेशनाची दारां ओपन ना ते पुलीस स्टेशन ते म्हणजे अशिक्षीत भुरग्यांक आहा तांकां अलाउड करचें ना पुलीस स्टेशनार म्हणजे अशा प्रकारची वागणूक 2 दीस जाले हे पुलीस स्टेशन दिता आनी हेंच्या कडल्यान आमी आतां कितें न्यायाची अपेक्षा करपाची तरी सुद्दां आयज आमी 5 जायसर तांकां रावले तेंच्या उतराचेर 5 जायसर रावले 5 संक सुमार जेन्ना आमी एंट्री करपाक गेले आमकां हाडयले
आडोवपाचें कारण कितें? डीवायएसपीन कितें सांगला आता? डीवायएसपीन आतां जशें आमच्या दोतोरान सांगलां सेम उत्तर डीवायएसपीन सरळ सांगलां की तो आमच्या अंडर आसा. आमच्या अंडर आसा जाल्यार आजून तेजो अरेस्ट कित्याक ना? आमी ताका क्वेश्चन केलेलो आनी मागीर तो उतरांचो सगळो खेळ करता. तशें आपूण म्हणोंक ना, आपूण आमच्या PSIक म्हटलेलें हें कालच्यान PIU तशेंच उलयता आनी आयज DYSP तेंच करता. म्हणजे ह्या पुलीस स्टेशनाचेर DYSPचो आनी PSIचो आमचेर आतां विश्वास उरोंक ना आनी हेंच्या अंडर ही केस इन्व्हेस्टिगेट जावची ना आनी ही केस ही सगळे मॅन्युप्युलेट करतले, वीक करून सोडले आनी आयज मेरेन तेंच्यांनी तेंच काम केलेलें आसा. आनी आयज हांव हें सांगता की ह्या सगळे ऑफिसर जे आसा जे ह्या केसीक इन्वॉल्ड आसात तेंचेर सगळ्यांचेर इन्क्वायरी बसपाक जाय डिपार्टमेंटल आनी तांकां सस्पेंड करपाक जाय. इमिजिएट सस्पेन्शनाची आमी मागणी करता आनी हेच्या खातीर आमी आतां डायरेक्ट डीजीच्या ऑफिसान आमी हांगासर वयतले. 24 तास बोरा सांगले म्हणून सांगले तेंच्यांनी. तरी हय, फर्स्ट डे सांगता ते विदीन 24 आवर्स आमी FIR करतले म्हणून. जो आपणाचेर जो हात जो आसा पळय तो सगळ्या मिडियाक ब्लेम केलेलो आसा. हांगा मिडियाचें कांय ना, मिडियान हो विशय हायलायट केलो म्हणून आयज संपूर्ण गोंया मेरेन पावलो, सगळे लोक हांगासर पावले आनी हो विशय मिडिया खातीर जालें आनी मिडिया खातीर तो सेफ जालो अशें मिडियाचेर घालता हें टोटल चुकीचें आसा. ही सगळीची फॉल्ट आसा ती पुलीस स्टेशनाची आसा, तेंचे PSIची फॉल्ट आसा. तेंच्यांनी जर टायमली तेची एक्शन घेतली जाल्यार तो आयज एकूच भितून आसतलो आसलो. पूण विशय एक आसा की ह्याच प्रकरणान मिडियान सगळे एक्सपोज केले ह्याच केसीन आनी म्हणून तो अक्यूज केलो. बाकीचे आतां इतके गजाल इतके केसी घडटा, मर्डर जाता, मिडिया सांगता हांगा मर्डर. हो डीवायएसपी आहा न्हू पेडण्या तालुक्याचो, तेजे ड्युटी कितें आसता? म्हणजे काल तो येदो व्हडलो इन्सिडंट जालो तो काल येवंक ना, म्हणजे आयज येयला तो. आयज येयला. आनी मिडियार सगळ्या जबाबदारी मिडियार ढकलता. म्हणजे तो कामाक आसा काय कितें हें करपाक आहा? ही एक पळवाट आसा. आपणाची जबाबदारी आपण जबाबदारीन आपणाच्या फेल्युअर जालो म्हणून तुमचेर घालप. डीवायएसपीचे कितें आसता फंक्शनिंग? डीवायएसपी लॉ अँड ऑर्डर जे आसा ते मेंटेन करूंक जाय. जर PI कडे विशय हँडल जायना जाल्यार PIन ते DYSP पर्यंत व्हरप, कारण DYSP तालुक्याचो हेड आयच्या दिसा तरी तिनूय पुलीस स्टेशनाक DYSP एक आसा. पूण तेणें हांगा बसप न्ही रे. आतां इन्सिडंट 14 तारखेर जाला, काल आमी आख्खो दीस हांगा आसले, काल DYSP ना, आयज येयला पूण अंडर पुलीस प्रोटेक्शन, आपणाकूच प्रोटेक्शन घेवन बसला भितर तो आनी 5 लोकांक हाड म्हणटा भितर. आनी हेजो सगळे खापर जे आसा मिडियाचेर घालता तो, मिडियान सगळें केलें म्हणून तो पळलो म्हणून तो पळयतलोच. धरून कोणी हाडप? तुजी इंटेलिजन्स आसा ती कमकुवत आसा काय? पोलिसांचें काम कितें एक्झॅक्ट? तांकां धरप ना, पळय पोलीस संशयीत आसता तांकां कोणी धरप? आता ह्यो प्रश्न हांव तुमचे कडेन मागता की हो प्रश्न तुमी DYSP विचारूंक जाय की बाबा क्रायम जर जालो, कोणाचो खून जालो, कोणाचेर आनी कितें अत्याचार जालो जाल्यार धरप कोणी? मिडियान धरून दिवप का पुलिशेन धरून दिवप? हे पयलीं स्पश्ट कर मिडिया कडेन, मागीर मिडियाक सांगूनय जनतेक. मिडियान काम आपले बरें केल्लेलें आसा. हे मिडियाचेर खापर घालप पळय. आयज आमची लोकशाही ही 4 स्तंभार चलता, तातूंतली मिडिया म्हणजे एक. आमी पळयला कशा रितीन मिडियाचेर आरोप जातात, पूण पुलिसा कडल्यान आरोप जावप ही एक लाजेरवाणी बाब. कारण मिडिया आनी पुलीस ही कंबायन वयता, पॅरलल वचोंक जाय तेंच्यांनी. पुलिसांन प्रोटेक्शन दिवंक जाय आनी मिडियान सत्य परिस्थिती लोकां समोर हाडूंक जाय. हे सिस्टम आसा. आता लेट जालो म्हणून आमकां afयल्लो काल तुमकां लेट जाला म्हणून तुजी न्ही आमी आमची चुकी जाली, आमी समोर हाडले म्हणून अशें तेजो अर्थ जालो न्ही. हां पण तुमी लोकांक जे लोकां पर्यंत पावले आनी मुख्यमंत्र्या सगळ्या लोकां पर्यंत पावले आनी जी घटना घडली जाल्यार तेणे केसी घालप न्ही रे. तेंच्या हातीन पॅन आसा, कायदो तेंच्या हातीन आसा. कोणे आरोपींक पळोवपा खातीर हें केलें पळय तेणी तेंचेर घालप. ते तेच्या कडेन अधिकार ना DYSP कडेन. ही अशी उत्तरां केन्ना येता जेन्ना मनीस खंयच्याय तरी ना, जेन्ना मनीस खंय तरी कॉन्स्पिरसीन आसा, त्या मनशाक प्रोटेक्ट करच्या खातीर कितेंय उतरां भायर येतात. आनी ही सत्य परिस्थिती आसा. कारण हेदो उलयता DYSP म्हटलो तो आमच्या अंडर आसा म्हणून. आतां हेजो अर्थ प्रश्न कोणचो आहलो? आरोपीचो आहलो. ते PSIचो नासलो प्रश्न. PI सांगता तो तसो करचो ना. ह्या प्रश्नाचेर तूं कितें सांगता DYSP? तो आमच्या अंडर आसलो म्हणून PIन थंय सांगलें. शब्दबाजी करूं नाका आमच्या कडेन. आमच्या कानान वचपाचें काम करूं नाका. आमचे कान बरे आसा, आमची विवेक बुद्धी बरी आसा आनी आमकां ज्या मार्गान बाबा साहेबान आमकां दिला तो मार्ग आमी वेवस्थीत पाळटा आनी ते मार्गान वयता. सो आमच्या कडेन दगाबाजी करपाची ना, आमच्या कडेन शब्दबाजी करपाची ना, तें आमकां सगळी खबर आसा. दिसता की DYSP इन्वॉल्व आसा, PI आसा, PSI आसा, हांकां त्वरीत निलंबन करपाचें. आतां आमी पणजे वयतले,
हे करिना तेंच्यांनी आमकांच हे करूंक जाय म्हणून पुलीस दवरलेले असले हे करून ताका लागून आमी ते म्हणटात कितें जाणा कांय सांगिना म्हणून आमी आतां पणजे वयता परवरी वयता एस पी कडे वयता आता. माझ्या चेडवाक न्याय गावांक जाय. 3 दीस जाले माझ्या चेडवाक न्याय गावाना. हांगा पेडण्या गावाना पण हे पेडण्याचे पुलीस फोटींग उलयतात आयज दिता फाल्यां दिता परवा दिता म्हणून. ओके जितेन बाब फुडें कितें स्टेप तुमचे आता म्हटलं? पळय आमी हो विशय डीजी पर्यंत व्हरतले. जे जे बिहेवियर पुलिसांनी आमच्या कडेन 2 फावटी केले, हांगा आडयले परतून थंय आडयले आनी ज्या पद्दतीन शब्दबाजी करूंक लागलो डिवायस पी हेच्या वयल्यान कळटा की हांगा कांय जावपाचें ना. दे आर प्रोटेक्टींग अक्यूज फ्रॉम एवरी एंगल. सो आमचो ऑप्शन उरला की आमी डीजी कडेन वयतले. सो आतांच वयतले आमी डीजी कडेन. जो मेरेन न्याय मेळना तो मेरेन आमकां खबर आसा की खंयच्या ऑथॉरिटी कडेन वचोंक जाय तें. सो आमी ठाम निर्णय केला पणजे वयतले आमी डीजी ऑफिसान. डीजीक मेळटले. डीजी हो पब्लीक सर्वंट आसा. लॉ अँड ऑर्डर स्टेटीन जाता तेन्ना तेणी येवपाक जाय थंयसर. हो कायदो सांगता आनी तेवूय सांगता. हांगा जर कितें दंगा जाल्यार डीजी वचून नासलो. सो आमी थंय वयता तेच्या कडेन. तेणें आमकां टायम दिवपाक जाय. हो विशय पावतलो तेंच्या पर्यंत, सीएमा पर्यंत पावतलो. सीएमान अजून स्टेटमेंट काडूंक ना. सीएमान कसलीच एक्शन अजून घेवंक ना. हेच्या वयल्यान कळटा का सीएम पेडण्याक कन्सिडर करता गोंय राज्याचो भाग काय करिना, काय आमकां ह्या कम्युनिटीक भितर सगळ्या भितर घेता का घेयना हेच्या वयल्यान. जितेन बाब एक तुमकां आता एक प्रश्न हे करता की गेले 3 दीस जाले बरोबर न्ही, तर स्थानिक आमदाराचो एक तरी कॉल किंवा एक तरी तुमच्या फॅमिलीक की बाबा कित्याक स्थानिक आमदार तितलोच जबाबदार आसा की असले जर इन्सिडंट आपल्या मतदारसंघात जाता जाल्यार तांणी लक्ष घालपाचें आसता. हेचेर कितें तेंचे फॅमिलीक बी कॉल बी आयला किंवा आनीक कितें आयला बी? सर हांवें जेन्ना मेडिकलाक गेल्लें न्हू तेन्ना हांवें आल्लेकराचे मिसीक फोन केल्लो. मॅडम म्हटल्यार अशें म्हाज्या चेडवा बद्दल घडलां आनी कोण तोय सांगलेलो ताका. तेणी म्हटल्यार बरें आपूण आपल्या माल्या पी ए कडेन उलयता आनी तेज्या पी एन म्हाका तो चेतन का कोण तेणी म्हाका फोन केलो. तेणी सांगलें तूं अशें कर तशें कर म्हणलें. आयज 3 दीस जाले. आयज त्या दिसा फोन येयलो राती काल आनी आयज अजून तेंचो फोन ना. कितें इसरूंक पसून ना तेंच्यांनी म्हाका. मॅडमीन पसून इसरूंक ना बाबा कितें जालां गो तुज्या चेडवाचें तर कितें घडलां काय म्हणून. ओके जितेन बाब हेचेर तूं कितें उलोवंक सोदता? पळय हेजेर हांव कमेंट करिना. हांव टायम येतलो तेन्ना उलयतलो. आयज आमचो प्राथमीक आमची कितें इम्पॉर्टंट आसा आमकां की आयज तेजेर आमी लक्ष आमचें केंद्रीत आसा. आमकां आतां डीजी कडेन वचोंक जाय आनी हे कितें घडलां पळय हे पुलिसांनी आमकां कशा रितीन वागणूक दिली पळय तें आमकां सांगपाक जाय आनी हेंचेर कारवाय जावपाक जाय ह्या पुलिसांचेर. हे आमचें ध्येय आसा. कारण हेंचेर जो मेरेन कारवाय जायना तो मेरेन आमच्या चेडवाक न्याय मेळचो ना. हे तांकां प्रोटेक्ट करीत रावतले. सो हे सगळें आसा. ऑथॉरिटी फायनल ऑथॉरिटी जी म्हणटा पुलिसांची डीजी ताच्याच कडेन वयतले आमी आतां.